Taxi operators across Goa submitted a memorandum to GMR on Monday demanding a rollback of the recent hike in parking fees at Mopa Airport. They warned that any future increase in charges must be discussed with the taxi unions beforehand. Failure to do so, they said, would lead to protests. जमल्या आम्ही एक मेमोरंडम दिवपाक गेल्ले हांगासर जी प्रायस हायक जावपाची आसली कालच्यान आयच्यान एक्चुअली कालची रातची 12च्यान जावपाची आसली पळय तेका लागून आमी एक मेमोरंडम दिवपाक गेल्ले ती आतां ऑलरेडी इन्वर्ट केला आमी एक्चुअली सॅटर्डे येयल्ले पूण सॅटर्डे तेंचे बंद आसले म्हूण टायम जालो मातसो हांव सगळ्यांक जितले हांगासर येयले टॅक्सीकार ऑल गोवा टॅक्सी युनियन आनी सगळे टॅक्सीकार आहा पळय तांकां सगळ्यांक मना काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा ते येयले हांगासर आनी सगळ्यांक हे कितें आहा वय जर प्रायस हायक जाल्ली न्हू हो पार्किंग जी आहा पळय फील गोवा ही आख्खे गोंयचे टॅक्सीकार यूज करता आनी सगळ्यांक हेचो फटको बसतलो आसलो. आयज डेडलायन दिल्ली की वाडयतले म्हण आनी जशे आमचे शिव वॉरियर्स एवरी टायम ह्या इश्यूचेर झगडटा आनी सॉल्वूय करून घेता. राती तेंच्यांनी उलो मारलो अशें जावपा जाय तुमी येवचे त्या उल्याक आमी हांगा धांवून येयल्ले आसा. एकूच सांगता GMRाक परतून खेळो नाका आमच्या वांगडा. एकदां लक्ष्मण रेखा क्रॉस जायत आमचे भुरगे उगी रावचे ना. ऑलरेडी तेंच्यांनी सांगलेले आसा हेज्या फुडें हायक करीत आमी उगे रावचे ना. कित्याक सांगता आमी लास्ट टायम जेन्ना तेंची शिव वॉरियर्साची CM वांगडा मिटींग जाल्ली थंय क्लियर इन्स्ट्रक्शन दिल्ले हांकां हेज्या फुडें तुमकां केन्नाय समज हायक करूंक जाय लोकल MLA लोकल पंचायत आनी मेन शिव वॉरियर्साक कॉन्फिडन्सान घेतल्या शिवाय हे वाडोवंक मेळचें ना. बट एवरी टायम ते आपले मनमानी करता. आपल्याक जाय तशें हांगा डिक्टेटरशीप चल्लेली आसा. हेज्या फुडें हे जायत आमी खोपोवन घेवचे ना. आयज सरकारान हांगा मोपा एअरपोर्ट हाडलो. आमच्या मोपाकार भावाची पेडणेकारांची जागो एक्वायर्ड केलो. आयज हे भाडकार आनी आयज हे भाडकारांक त्रास करता सरकार. एक पीनट्साच्या भावान हेंच्याकडल्यान जागे घेतले तांकां प्रॉपर कॉम्पन्सेट करूंक ना आनी खंय तरी तांकां दिसलें की एक इंडस्ट्री जावं एअरपोर्ट येतलो आनी आमचें पोट भरतले. सो GMR तांकां पोट प्रॉपर भरूंक दिना. सो म्हाजी हेजे वयल्यान एक चेतावनी आहा GMRाक की तूं तुजी मनमानी बंद करपाची. आमचे कोण पेडणेचे भाव आहा तांकां सुशेगाद पोट भरूंक दिवपाचें आनी जे कोण आमचे नीज गोंयकार टॅक्सीकार कोण येता पिकअपाक तांकां सपोर्ट करपाचो. नाल्यार हांगा हे जन आंदोलन जातलें आनी त्या जन आंदोलनाक फक्त GMR कारणीभूत आसतलो. Like, subscribe and get notified.